like, subscribe, and get notified. In view of the major rise in accident cases, road safety awareness has to begin with youngsters. On Saturday, the NCC unit of New Education Institute High School, Kurchore, organized a helmet awareness rally in Kurchore. School students promoted road safety by wearing helmets and spreading awareness on the importance of wearing a helmet while riding. आजकाल आम्ही पळयतात की ॲक्सिडेंटाचे प्रमाण जे आसा ते खूप वाडलेलें आसा आनी ॲक्सिडेंट जेन्ना जातात हेल्मेट ज्यांचे ना त्यांची तकली बसतात आनी खुबशे मृत्यू जे आसा ते जातात. सो हेल्मेट आसत जाल्यार हे मृत्यूचे प्रमाण सो ॲक्सिडेंट जो आसा तो जाताच बट हेल्मेट नासले कारणान हे मृत्यूचे प्रमाण जे आसा ते खूप वाडलां. सो ते जर हेल्मेट आमी घालत म्हणजे प्रत्येक वेळाक जाल्यार हे प्रमाण कमी जातलें आनीक एक सेफ्टी जी आसा ती इम्पॉर्टंट आसा त्या खातीर हेल्मेट खूप महत्वाचें आसता. आता पहिला रस्ते बी खंय पेड्ड्यार जाल्ले आहा तेजे वयल्यान कितें सांगता. सो जी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा सो तेंच्यांनी जी जबाबदारी जी आसा ती आपली पार पाडपाक जाय. कारण आजकाल पळयता आमी पेपराचेर जेन्ना वती करता किंवा न्यूज तर प्रत्येक पानाचेर ॲक्सिडेंटाचें प्रमाण किंवा ॲक्सिडेंट जाल्ली बातमी जी आसा तेमकां खूब पळोवपाक मेळटा. सो खुबशीं कामां जी आसा ती तेंची इम्पॉर्टंट आसा पूण तरी आसतकीर रस्ते जे आसात त्या रस्त्याचेर जेन्ना रायड करतात किंवा भोंवतात ते रस्ते टायम टू टायम जे आसा ते सारकी करपाची जी ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी करचे अशी मागणी आसा. आमी आजकाल पळयता की ॲक्सिडेंटाचें प्रमाण खूब वाडिल्लें आसा. सो लोकां मदीं जागृताय येवपाक जाय की हेल्मेट घालप नेसेसरी. त्या उद्देशान आमी भुरग्यांच्या थ्रू ही रॅली कंडक्ट केल्या. हातून आमची न्यू एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटाची NCCची भुरगीं पार्टिसिपेट जाल्या. आमची गर्ल्स आर्मी आनी बॉयजाचे नेवी भुरगे आसा. सो आमी भुरग्यांनी सदांच स्कुलान सांगतात की जेन्ना पळय तुमचे पेरंट्स तुमकां घेवन स्कुला येवपाक भायर सरतात तेन्ना त्या पेरंटाक सांगा तो जेन्ना स्कुटरीर बसतलो पयलीं हेल्मेट घाल. जर हेल्मेट घालना जाल्यार आमी स्कुलांक वचपाकूच तयार ना. आनी कितें जाता जेन्ना भुरग्यांच्या थ्रू ही मेसेज स्प्रेड जाता तेन्ना पेरंटाकूय दिसता की आमी करपाकूच जाय. आमची सेफ्टी खूब महत्वाची. त्या उद्देशान भुरग्यां मदीं ताजो अवेरनेस जावनी लोकांकूय दिसली की भुरगीं आज इनिशिएटीव घेता की आमी जागरूक जावचे. ह्या निमित्तान आमी ही एक रॅली काडपाची ठरयलें. सगळ्यांकूच खबर आसा आज कायदोय त्या भशेन केल्लो आसा की जे लोक हेल्मेट घालनासतना टू व्हिलर चलयता तांकां फायन आसा. पूण तरीकी ही गोश्ट लोकांचेर तकलेन बरी वचना जावं थोडे लोक ताजेर निग्लेक्ट करता की आसूं कितें जाता हांव स्लो चलयता हांव हांगच्यान हांगाच वता. खूब तरेचे विचारांचे लोक आसता. पूण आमचे कडल्यान हो एक बारीकसो प्रयत्न की परत तांचे मदीं अवेरनेसाची भावना येवची. जेन्ना आमी लोकांक कितें केल्लें पळयता तेन्ना आमकां परत दिसता ओके ही गोश्ट आसा अशें जागृताय लोक करपाक शकता. आमी तांकां हातभार लावचो कितें लास्ट आमचे प्रत्येकाचे सेफ्टी खातीर. ओके सो परत लोकां मदीं ही भावना येवची की भुरगीं माणकुली भुरगीं हातून भाग घेवपाक लागल्या. ह्याच खातीर आमी हें रॅली ऑर्गनायज केलें.